असा एकलोच बाप ताच्या मोगासो आत्मो दिवून केल्यान ताणे आमकां ताची भुरगीं जेजू आमी भावानी भयणी आमकां आसा एकलोच बाप ताच्या मोगासो आत्मो दिवून केल्यान ताणे आमकां ताची भुरगीं कितले बरें भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे धवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचें कितले बरें भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे धवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचें उरले सगळे घेतले आमी दिल्या ताटापला संतोष भोगसून जियेता आगे चालून करता बापाचे काळीज दोस सोडले सगळे घेतले आमी दिल्या ताटापला संतोष भोगसून जियेता हगे सांडून करता बापाचे काळीज दोस कितले बरे भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे धवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचें कितले बरे भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे
ताच्या मोगाचो पत्मो दिवून केल्यान ताणे आमकां ताची भुरगीं आयची ते सभा ह्या पर्यासाती बाळका जेजूक अर्गां जावन मिसां दितात. सोनाल लिलिया, सुनील डिसोजा आनी कुटाम, मेरी डिसोजा, मेलिटा डिसोजा, केविन प्रीतम डिसोजा आनी जेश्मा, जॉयल रॉड्रिगस, विसिया मोंतेरो, प्रकाश लेनी डिसोजा, राकेश लविना रायन मेनेझस, सुनील आनी ज्योती पिंटो, नेविल आनी आशा डिकोस्टा, फ्रांसिस फर्नांडीस आनी कुटाम, डेरिल फेलिता परेरा, मेल्ड्रिक आनी ऑस्ता फर्नांडीस, शॉन रॉड्रिगस, वेलेरियन मनेझस, अरुण कुटिन्नो, प्रशांत आनी वीना डिसोजा, विनोद मोंतेरो, गिल्बर्ट मोंतेरो, तिलक पॅट्रिक चाको आनी कुटाम, विक्टोरिया परेरा आनी कुटाम, जोविटा हेलेन विल्सन डिसोजा आनी कुटाम, अनिता नोरोना आनी कुटाम, ट्रेसी पिंटो आनी कुटाम, रायन रूबन डिसोजा आनी कुटाम, विनोद वेगस, ज्योति सरिता डिसोजा, जोकिम डिसिल्वा कुटाम, प्रिंसिया पेट्रीना लोबो, सिसिलिया डिसोजा, रोशनी रोड्रिगस, सिसिलिया डिसोजा, मेलरॉय लविना क्रास्टा, डेनियल गोन्जाल्विस, विलियम आयरिन फरावो, वेलेटा फरावो, एग्नेस लसरादो आनी कुटाम, सिरिल आइडा डिसोजा, जीना क्रास्टा, इफ्रोजिन वास आनी कुटाम, गिल्बर्ट फर्नांडीस आनी कुटाम. प्रत्येक इराद्या खातीर मीस दिता. वीना डिसोजा, शार्लेट अरन्ना, प्रीती कोरिया सुरतकल, अवरिल टियाना, शेल्टन डिसोजा, मार्गरेट डिसोजा, जेनेट डिसोजा, मारिया ग्रेटा लोबो, संतोष मेल्विन मतायस, डेविड डिसोजा सिद्धापुर. राफाएल चारवाल्लो अचात्म्यांक मीस दिता. मेरी डिसोजा, कुटुंबाच्या सर आत्म्यांक मीस दिता. कुटिन्नो फॅमिली, रेस्किना फॅमिलीच्या कुटुंबाच्या सर आत्म्यांक मीस दिता. फ्रांसिस रेस्किना आनी कुटाम. तशेंच अर्गां जावन मीस दिता. डोरिस फर्नांडीस आनी कुटाम. मोगचुनो ह्या वर्साच्या फेस्ताचें ध्येय गीत आमी एक फुडें म्हणया. जेजू थंय आमी बाबांनी भयणी आमकां आसा एकलोच बाब ताच्या मोगाचो आत्मो दिवून केल्यान ताणें आमकां ताची भुरगीं. सो म्हाका करेक्ट शिका. ताच्या मोगाचो मात तुमी मिस्टेक करतात. ताच्या मोगाचो जाते ताच्या मोगाचो आत्मो दिवून केल्यान ताणें आमकां ताची भुरगीं. कितलें बरें भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे. धवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचें. सांगता व्हडल्यान म्हणया. कितलें बरें भाव भयणी भाशेन एकवटान आमी जियेवचे. धवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचें. दुसरें चरण. जोडुल्लें सगळें घेतुल्लें आमी दिल्ल्यान ताटापला संतोष. बोगसूंची येता हगे सांडून करता बापाचें काळीज दादो. कितलें
बरे भाऊ भयणी भाशेन एक मोठान आमीची येवचे तवळ बापाक दिता महिमा मेळटा आमकां बेसांव ताचे. मोगाळ भावा भयणीनो, बरो दीस तुमकां मागता आनी बाळोक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन आज तिसऱ्या दिसाच्या नव्यानाक येवकार मागता. पवित्रात्म्याचे अनेक फळ सोंसणीकाय ह्या विशयांत आज आमी नियाळ करता आनी सोंसणीक जावन एकामेका सांगाता भाव भयणी भशेन जियोंक सोम्याचो आदार आमी आज मागता. जिणयेंत करंदाय दोस्ताना, जिणयेंत उपगोण कंटाळो येताना आनी प्रत्येक जावन जिणयेच्या सांजेर अस्कत जावन कुडींत दूख भोगतना आमी सोंसणीकाय होगडायता आनी उदास जाता. थोडे पावटी जीवघाताचे चिंतनाय आमचे मतीक येवचे आसात. पूण अब्राहाम, जोब पात्रियर्क, जेरेमियात असले पोरण्या सोल्ल्यांतले महान मनीस तांच्या जिवितांत असले करकार भोगूंक मेळटाना ताणें विशेष सोंसणीकाय दाखयली. नव्या सोल्ल्यान जेजून आमकां सोंसणीकायेची अपूर्व देख दिली. अबल अशिकपी अपोस्तलांची अस्कतकाय तांणी सोंसून व्हेली. ताचे सरशी हाडलेल्या पिडेस्तांची, भुरग्यांची, स्त्रियांची आनी पत्क्यांची करंदाय ताणें सोंसून व्हेली. निमाणे कुर्सार कैनातलो सोंसणीकाय दाखोवन सोंसणीकायेचे रूपणे तो जाता. ताचे परी सोंसणीक जावन बापाचे बागेवन कुशे कल्तिमान घालूंक आमकां आयची देवस्तुती उलो दिता. तर आयच्या नव्यानाच्या वेळी सोंसणीकायेचे देणे आमकां सोमेस्तांक प्रत्येक जावन कुडीच्या अस्कतकाये निमती पिडेस्त जावन ना सोंसणीकाय भोगच्या सर्व पिडेस्तां आनी प्रायवंतां पासत मागया. उबे रावन प्रवेश किता सवय आयची देवस्तुती आराम करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भवन आणि भयणीनो, आयचे दिसा पिडेस्तांक सोंसणीकायेच्या देण्या पासत मागचो दीस. सबार पोटी आमी पिडा जिखल्या, पण सबार आमचे भाव भयणी पिडेन तांकां जिखलां. पिडा येताना ती सलवल्यात, निराशी जाल्यात, सोंसणीकाय तांणी होगडायल्या. भावन आनी भयणीनो, जेन्ना पिडेंत हांव आसतना सोमी म्हजे सांगाता आसा म्हूण जेन्ना बघता हांव सोंसणीक जाता. जेन्ना पिडा येता हांव सलवता, सोमी म्हजे सांगाता म्हाका हात सोडला म्हणून चिंता, तो निराशी जाता. जायत्यांनी सुसायड केल्लें आसा. जेन्ना सोमी म्हजे सांगाता आसा, खुर्साच्या
त्या पिडेच्या कुर्साक सुमी खान दिता म्हणून आमी पातयेता थोड देवाचे उतर इजाया प्रवादी अध्यय 53 वाक्य 4 खरेंच तुमचे कष्ट ताणे भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणे घेतलो देखून पिडेंत आमी एकसुरी न्ही सुमी आमचे संगात आसा आमी केदी निराशी जावचे नाका देखून सोसणीकायेची कृपा त्याच जेजू लागीं मागया सबार पोटी पिडे संजे आमी सेवा करतना सोसणीक जावच्या बदल्याक तांकां मागीर पुरपुरल्यां जावं पुरो समया लागचें बक्षाने मागे आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आणि तुमकां भावा भयणीनो मुसलमानी हांव सर्व सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें संडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों कनवळ्या बापा तुझ्या पुता वरवीं सगळ्या परजांक तुजो सस्नीक परजड तुवें फांकयलोय ह्या आमच्या सडवंदराचो पूर्ण प्रकाश आमी वळखोसो कर आनी ही आमची वळख वाडोवन सोडून सस्नाच्या वैभवाक आमकां पावों हे आमी मागता आमच्या सुम्यांतल्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवाड चलयता सासनाचे सासना विलापाच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीन संपना ताच्या काकुळतीक केदींच अंत ना हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुजे विश्वासीपण म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्परा म्हजें दायज देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास ताची वाट पळोवन रावतेल्या मनशाक ताका सोदतेल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो सर्वेस्पराच्या तारणा पासत शांतपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें आपले तरणाटे प्रायेतावन मनशान जीव वयल्यार बरें सर्वेस्पर ताचेर थंय घालतना तो एकसुरो आनी वोगे बसूं आपलें तोंड तो धुळीक लावन आजुनी बरवसो आसात आपलो पोलो तो थापट मारतेल्याक दिवं आत्मनान तो बरोवन वसूं कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना तो शिक्षा लायता तरी आपल्या अपरिमीत मोगान दया दाखयता जाय म्हूण तो पिडापीड दिना मनशा कुळाक तो दुखान घालिना देशान सगळ्या कैद्यांक पांयांतळा घालून मस्तितना महोनताच्या दोळ्या मुखार मनशाच्या हक्कांची बेपर्वा करतना तक्राराचो अन्याय निर्णय करतना सर्वेस्पर पळयनासतना रावत गाय सर्वेस्पर ते निर्मेना जाल्यार कोणाच्यान आज्ञान दिवन ते करूंक जायत बरें आनी वायट महोनताच्या तोंडांतली येतात न्हय आपल्या पातकाचे केस्ते विशीं जिवंत आसा त्या कोणेच कित्याक शीन उलोवचो आमचे सालीची तपासणी आनी परिक्षा करुया आनी सर्वेस्पराशी परतून वचोया सर्गी आसा त्या देवाशी आमची काळजां तशें आमचे हात उबारुया देवाचें उतार हे तुझे उदंड येईन ऐक म्हाका देवा
पासो देवा निंदा हांव सोसता तुजेच पासो देवा लसी हांव भोगता भावा भयणीक म्हज्या जाला हांव परकी म्हज्या दायच्या गोत्रांक जाला परदेशी तुझे उदंड दयेन आयक म्हाका देवा आयक म्हाका देवा बेगीनच म्हाका सौम्या प्रसन्न जा म्हणून हाक बोब मारता तुका सर्वेस्पर देवा तुझ्या वर्ते दयेन आयक म्हाका देवा तुझ्या वोडका कुळतीन पाव म्हाका दन्या तुझे उदंड दयेन आयक म्हाका देवा आयक म्हाका देवा तुझे उदंड दयेन आयक म्हाका देवा आयक म्हाका देवा सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभावार्ता महिमा तुका सोम्या पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी धक दितले कानांनी घालतले तुम्ही म्हजे पटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर व्हरून व्हरतले सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो तो वळखीतें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हणून तुमचे मोतींत निर्धार करा हांवूच तुमकां असली वाच्यसक्त जानवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात तुमचीच आवय बापूय भाव भयणी आनी सैरी दैरी तुमकां पराधीन करतली आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारयतली तुमी म्हजे पटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशितलो तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना तुमचे दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता मुगाळ भावन आनी भयणीनो पिडेस्तांक सोंसणिकायाचे देणे लाभच्याक मागचो हो दीस पिडेंत सोंसणीक म्हणटना म्हाका उडास येता
एक सांतिनिसो ती जावन आसा सांरिता, इटलीच्या काश्या गांवांतली ती. इतिहास सांगता तिचो पती वावर करून फाटी येताना कोणी दुष्कर्मीनी ताका जिवेशी मारले. वाडलेले भुरगे आसले तिच्या घरा 2 जण. रिता देवा लागीं इतलेंच मागता, म्हज्या पुतांनी प्रतिकार करून म्हज्या गोवाक जिवेशी मारल्याक जिवेशी मारेन नाटल्यार पुरो. आनी ते भुरगे तांच्या बापायक जिवेशी मारल्याक जिवेशी मारूंक सोदताले. देवाचे निर्मोने 2 जण पूत न्हय कितें स्वाभावीक मरण आसा तें मेले. तांच्या मरणा नंतर एक सुरी जाल्ली रिता धार्मीक भयण जावंक भरती जाता. आनी मागणें करतना देवा लागीं एक पटी तिणें मागलें, जेजूच्या खांटाच्या मुकुटांतलो एक खांटो म्हजे तकलेर दी देवा. आनी एक पटी ती मागण्यार आसतना एक देवदूत, सर्गींचो देवदूत आयलो आनी तिच्या तकलेर एक खांटो मारलो. आनी तकलेर एक घाय आसलो हांगासर. कितलीं वर्सां? 15 वर्सां. भावन आनी भयणीनो, दीस वेता वेता तो गाय कुसोंक लागलो, घानोंक लागलो. त्या गानी वरवीं कोवेंदांतल्या दुसऱ्या भयणीक रावोंक जालें ना. देखून तिका व्हरून पयस एका कुडान घालें. थंयसर कोणा कडेन उलोवंक ना, कितेंच ना, लोक लागीं येना, तितली घाण ती. पूण ज्या दीस ती मेली त्या दीस त्या गायांतावन, कुसल्या गायांतावन इतलो परमळ भायर सरलो की सगळे गांवचो लोक हो परमळ खंयतावन येता म्हणून सोदून आयलो. भावन आनी भयणीनो, ट्रेडिशन सांगता, संप्रदाय सांगता, सांरिता इतली सोंसणीक गी अशें भाग घेतना त्या कुसल्या गायांतान किडे सकल पडताले की. आनी कितें करतली ती म्हणटाली खंय सोमयाच्या मोगा खातीर हे किडे जाल्ले, देखून ती इंचून फाटीं घालताली. तितली सोंसणीक आई मोगाळ भावन आनी भयणीनो. सोंसणीक म्हणटना आनी एक सांताचो म्हाका उडास येता, पाद्रे पियो. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा, ताच्या कुडींत 50 वर्सां जेजूचे गाय आसले, हातांत, पांयांत आनी कडवळांत. आनी उजव्या खांद्यार एक व्हडलो गाय आसलो. तो गायी ताणें कोणाकच सांगलोलो ना. सोसून वेलें ताणें क्रिस्ताच्या मोगा खातीर तो गायी लिपोवन दवरलो 50 वर्सां. पिडेंत सोंसणीक जावचें म्हळ्यार हें मोगाचें न्हू. एका व्यक्तीची म्हाका वळख आसा. प्राय जाल्या, मस्त पिडा ताच्या कुडी भितर आसात. किडनीची समस्या आसात, रक्ताची समस्या आसात, BP, शुगर हें सगळें आहा ताका. ताका कोणे म्हणी, मामा तूं कसो आसा हें म्हळ्यार राग येता. हांव पिडेस्त, हांव बरो ना म्हूण तुका कोणें सांगलें म्हणटा. देखून कोणीय मनीसाचे कडेन उलोवंक वचनात. एक पटी उलयल्लो मनीस आनी एक पटी ताचे कडेन उलोवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार त्या पिडे वरवीं ताणें सोंसणीकाय होगडायल्या आनी मेळ्ळ्या सगळ्यां कडेन तो रागार जाता. न्ही थोडी बडी पिडा येतना आमकांय तशेंच जाता, इरार जाता. सोंसणीकाय आमी होगडायता. एक दाखलो आसा पवित्र पुस्तकांत. ती कानानगर स्त्री शिरोफिनिश गांवची जेजू सरशी आयली आनी म्हणाली, सोम्या म्हज्या दुवेक देंवसार लागला आनी मस्त कश्ट जाता, दया करून तिका गूण कर. आनी जेजून तिका इन्सल्ट केलें. जेजू म्हणालो, भुरग्यांक दिवचो उंडो सुन्याक घालचे सारको न्ही. ती सोंसणीक जाली. इन्सल्ट सोंसलें तिणें. आनी ती म्हणाली, वय सोम्या तें हांव जाणा, पूण धनियाच्या मेजार तावन पडले कुडके मनी सुनी खातात न्हय गी. कितली सोंसणीकाय पळया. ही सोंसणीकाय तिका खंयतान मेळ्ळी. कितलींशीं वर्सां पिडेस्त दुवेची तिणें सेवा केल्ली न्हय गी. त्या पिडेस्ताची सेवा केल्ले वरवीं ही सोंसणीक जाली. तुमचे पैकी तुमच्या घरांत एका दुवेक वा पुताक पिडा येताना ती आमकांच आयली बरी जाता आनी आमी सोंसणीक जाता. आमी सोंसणीक जाता. भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा,
रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 3 कश्ट आनी वरां सोंसणीकायेक वाट करतात. कश्ट आनी वरां सोंसणीकाये वाट करतात. सोंसणीकाय आमची तिरासान पारखूंक शकता आनी तिरासान आमचो बरोवशेचें मूळ. सोंसणीकाये वरवीं आमी तीर जाता तिरासान आमकां मेळटा. रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 12 म्हणटा कश्टां आनी वरां मदें सोंसणीक जाया. तर जेजूचें सोंसणीकपण कसलें सांगता हांव तुमकां. पळया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र म्हणटा क्रिस्त आमचे पासत मरण पर्यंत खुर्साचे मरण पर्यंत घालतो जालो. त्या पासो देवान ताका अति उबालो आनी दिला ताका तें नांव सरनांवां प्रासवर्तें. फुलटन जेशीन म्हणटा क्रिस्त पयलें खालतो जालो मागीर ताका कुरीस मेळ्ळो. आमकां पयलें कुरीस मेळटा मागीर आमी खालतो जाता न्ही. आमकां कश्ट आयल्या मागीर आमी खालती जाता. पळया वो कुरीस कशें सुखे येतो. जर तर निमाणे घडये पेद्रून एका गुलामाचो कान कापलो जर तर जेजूक त्या गुलामाक गुण करूंक जाता तर हे कुरीस हाडावंक जाता नांगी. गेसेमने मोळ्यान कशें सुकोवन घालून घेवं तें पूण तो सोंसणीक जालो. कुर्सार ताका म्हणटाले तूं देवाचो पूत जाल्यार सकलां देव ते गाणी म्हळें. तो सोंसणीक जालो. एकच एक उतर उलयलो ना. कश्टांच्या वेळार तो सोंसणीक जालो. आनी एक घडीत हांव तुमकां दिता भावन आनी भयणीनो. पळया त्या सैनिकांनी जेजून म्हाका थान लागल्या म्हणटाना स्पंजांत आंबोट वायन बुडोवन ते तोंडाक दिलो. तो पियोवं ना. आंबोट वायन कुर्सार मारलेल्याक दिताले कित्याक म्हळ्यार आमकां ऑपरेशन करच्या पयलें डॉक्टर अनस्थेसिया दिता. आमकां खंय ऑपरेशन केलां आमकां दूख कळना. आंबोट वायन कुर्सार मारलेल्या दिवचें तांची दूख कळो नजो म्हणून जेजून तो आपडवना. कित्याक मनुश्या कुळाक येवची हर एक पिडा शिडेचे दूख कश्ट हांवें संपूर्ण अनुभव करी जाय म्हणल्या अर्थान. तर जेजू सोंसणीक जालो तर पिडेंत आमी कशें सोंसणीक जावचें सांगा. सांत पावल म्हणटा गालातकारांक बरयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 20 क्रिस्ताचो वें म्हाका कुरसायला. आय हॅव क्रुसिफायड माय सेल्फ टू द क्रॉस ऑफ जीसस क्रायस्ट. पिडा एक कुरीस न्ही. आमच्या कुटुंबांनी 8-10 वर्सां थोडी बेड्डार अंतुळना आसतात. कुर्साक किळायले बरी हालोवंक जायना तांकां. पिडा एक कुरीस. आमच्या कुर्सार जेजू क्रिस्त आसा पळया. खाली कुरीस न्हय क्रुसिफिक्स आमकां आसा. देखून पिडा एक कुरीस तर तुज्या कुर्सान जेजू आसा गी. पळया कश्ट पेद्रूक आयले. कश्ट आमी पळयता जेजू विक्रीत केल्ल्या जुदासाक आयले. जुदासानी एक रुकोड पळयलें. पेद्रुनी एक रुकोड पळयलें. जुदासान खंयचें रुकोड पळयलें. सोसूंक जावना ताका. नालिसाय सोसूंक जावना. कस सोसूंक जावना. गेलो तो रुकोड पळयलें. ते रूख पळयलो. ज्या रुखार आदावन आनी येवेन पळ केल्लें त्या रुखार सैतान आयिल्लो. हांगाय तोच रूख जावयेत सैतान येता आनी म्हणटा ये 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 जीवघात कर जीवघात कर. नालिसाय सोसूंक जावना. गेलो आनी जीवघात केलो. आनी ह्या रुखार कुरीस आसुल्लो आनी त्या कुर्सार जेजू आसुल्लो. आनी पेद्रू त्या कुर्साक पळयता. नालिसायेंत सोंसणीक जाता इल्लो वेळ आनी ह्या कुर्साक पळयता. तो सुसायड करिना. तो सुसायड करिना. जायतीं जाणां पिडा येतना सुसायड करतात.
कित्याक म्हळ्यार तांच्या पिडा म्हणल्यार कुर्सार तांणी जेजूक पळोवना. देखून भावन आनी भयणीनो, आमी इतलेंत जायते जण सांत आज आमकां देख कित्याक म्हळ्यार पिडा येताना ते सोंसतात कित्याक आनी पिडा सोंसतना म्हणटात, सोमिया हांव सोंसणीकायेन हे पिडा स्विकार करता. हांवें सोंसले वरवीं तुवें सोंसले वरवीं संवसाराची सोडवण जाल्या तर हांव पिडा सोंसतना पुलगोत्रेंतलो एक आत्मो बाचाव जावं दी. आज जायतीं जाणां तुमी वालगडी हांगासर आसात, पिडेस्त थंय आसात. तुमी इतलेंत म्हणा पिडेन तुमी निराशी जायनात. तुमी इतलेंत म्हणून जाय, सोमिया ही उतर प्रायची पिडा हांव सोंसता, हाचे वरवीं पुलगोत्रेंतलो एक आत्मो बाचाव जावं दी. तर तुवें सोंसलेल्या कश्टाक मोल आसा. तुज्या पिडेन सोंसलेल्या कश्टां वरवीं एक आत्मो बाचाव जाता न्ही. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचे पिडेन जी 8 वर्सां 10 वर्सां सोंसतात तुमचेच खातीर तुमी सोंसिनात. तुमी पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या खातीर एक कश्ट भेटोवन दितात तर तुमच्या कश्टांक आनी तुमच्या कुर्साक मोल आसा. देखून देवाचें उतर म्हणटा हेब्रेवांक कोरिंथकारांक बरयलें 2रें पत्र आदेसो वाक्यसो नितळ मनान जानवायेन दीग सोंसणीकायेन आनी दयाळ स्वभावानी आमी क्रिस्ताची सेवाक म्हूण दाखोवन दिवया. पळया, हांवें 2 दाखले तुमकां दिले. कश्ट सोंसले, सोंसणीकायेन सोंसले. एक सारिताचो आनी एक पाद्रे पियोचो. पाद्रे पियो तो कुर्साचे गाय ताच्या कुडींत आसतना जुआंव पावल दुसरो कश्टल्लो, ताका पोटा गुळो घाल्लो तुमकां कळीत आसा. ताची आनकीट पिटो जाल्ली, ती कट्टकन काडिल्ली, ऑपरेशन जाल्लें ताका. आनी त्या दिसतावन मरता पर्यंत ताका विपरीत पडकांनी आसली. कोणा कडेन ताणें सांगलें ना. तो कुमसार जातालो पाद्रे पियो लागीं. पाद्रे पियो कळीत आसलें पापा जुआंव पावल दुसऱ्या घरी एक दीस कठीण पडकांनी आसा म्हणून. ती पडकांनी ताणें पातक्यांच्या परतवण्या पासून भेटोवन दिली. आनी मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पाद्रे पियोच्या उजव्या खांदार व्हडलो गाय आसा म्हणून संवसारांतल्या कोणाकच कळीत नासलें. तें कळीत आसलें तर जुआंव पावल दुसऱ्याक मात्र हे वर्ते 2 जण सांत तांचे कश्ट संवसाराक दाखयनासतना सोंसणीकायेन ताणें सोंसले. तर आज हे आमच्या काळाचे सांत आमी पिडेस्त आसतना सोंसणीक जाय म्हणून आमकां एक धाकलो दितात. देखून भावन आनी भयणीन सबार पोटी असले स्वभाव आसा. आमी पिडेस्त आसतना थोडे आसात आस्पत्रेक एडमीट जातात, कोणाकच सांगिनात, मौनपणी डिस्चार्ज जावन आयिल्ल्या मागीर हांव हुशार नाटलो फादर म्हणटात. थोडे आसात 4 दीस आस्पत्रेंत आसल्यार हांव आस्पत्रेंत आसलो, एक नर मनीस म्हाका पळोवंक येवना फादर म्हणून शीन उसरतात. भावन आनी भयणीनो, जे मनीस तांच्या पिडेंत क्रिस्ताक आशेतात ते दुसऱ्या मनशांक आशेनात. जे मनीस तांच्या पिडेंत मनशांक आशेतात ताच्या बोवारी ते क्रिस्ताक लब्धनात. तर आमच्या पिडेंत क्रिस्त जाय की मनीस जाय आमकां. Service pura dinyata
उपाकारा देव पुंगी आमकां दिने उग्या मरणाची भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळी आमची भोपून दिता मास तुका. बाबा भयणीनो, आज हांवें आनी तुमी आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त भावां भयणी पासून मागून आनी आमची पिडा समर्पून भेटोवचें उंड्या वयण्याचें अर्पण आमची तेसावां मागणी देवाक मानतली जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे नेके पवित्र आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरावरती देणी आमी तुजे कडची घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवें आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन बसूया. भुरशी आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सडवणाचें सस्नीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैबान दिश्टीक पडलो. ताचें आमारपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदारबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सुख आनी संवसार भरला तुज्या बापा करोस तुम तुम सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्रत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूडणी रग. आपलेच कुशेन कष्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण देत असताना काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिनमसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि मुडे तुम्ही सोमेस घेयात आणि हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्ती कराराचे रगत पातखांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस मनुष्य बसत ते बरवतले ही म्हज्या उडासा करा. भावार्थ सोगुट परगटुया तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पोलावर वितवे आमकां सोडयला सोमिया संसाराच्या सडगोंडाला आमची सडवंत जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवन पणसो भक्तीपणी आमी उडास करता आणि हो जिवीत सोडो आणि सोडूनची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आयते दिसा आमकां समेस्तांक तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमकां समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवी सभेस उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या कुटुंबान पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेहल्यांत त्या आमच्या मलगड्यांची आतां आमी उडास काडटा तांची खाकुळट कर बापा. तांकां आनी जिश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर एकठांय जाल्ल्या म्हज्या भाव भयणींची मालगड्यांची उतर प्रायर आसलेल्यांची विशेष रितीन दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती सांजुदेती सपती भाग्यवंत धर्मदूत भाग्यवंत पाद्रे पियो भाग्यवंत जुआंव पॉल दुसरो हांचे बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नच्या सस्ना आमेन. जेजून आमकां शिकयलां तें मागणें आमी सर्वां पिडेस्ता थंय उतर प्रायर आसले थंय सुस्नीक जावच्याक कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर तिच्या वायटांतलें विघ्नांतलें ना सुस्निकायेंतलें आमकां तूं राख. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बर्वशनत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एक कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रजभट चलयताय सस्नच्या सस्नाक. सोम्या जेजूची शांती सदां काल तुमचे सर्वांचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो तो जेजू क्रिस्त कुर्साच्या कश्टा वेळारी तो सोसणीक जालो आनी तोच जेजू देवाची शेळी आमच्या काळजांत ती कत्रेकता. ताका सेवंक आयची दिसा भाग फावो जाल्यार आमी सर्वां सुभागी. सुमयान भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून. स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या धाकटुल्या मागास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केली तर तुम्ही दुबळ्या धाकटुल्या मागास तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. भुकेलो म्हाका कावयले तानेलो म्हाका पियेंक दिले दयेन आनी प्रिती म्हाका सोलयले तयार केला हांवें रासगीचे स्वीकार केली तर तुमी दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. निराशी आसता आशा दाखयली बंदीत आसता म्हजी भेट केली दयेन आनी प्रिती म्हाका सोलयली तयार केला हांवें रासगीची स्वीकार केली तर तुमी दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. हांव गायलो आसता सेवा चलयली पीडीत आसता वेळी खबर घेतली दयेन आनी प्रिती म्हाका सोलयली तयार केला हांवें रासगीची स्वीकार केली तर तूं दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केली तर तुमी दुबळ्या धाकटुल्या म्हाकाच तुमी स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. वचून या क्रिस्तच्या मोगान सोसनीक जावच्याक दयाळ जावच्याक हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दायकन बसात. आयचे हे मिसाचे बलिदान आनी अर्थभरीत शिकवण दिल्ले याजक जावन आसात. बाप सिरील लोबो प्रस्तुत मुडप फिरगजेंत आपलो याजकी वावर दिवन आसात. आज विशेष रितीन पिडेस्तांगाचेर मागसो दीस. आज नोवेन जाल्ले उपरांत बाप सिरील लोबो येवकरिस्ताचे आराधन चलोवन व्हरतले आनी विशेष रितीन पिडेस्तांगाचेर प्रायवंतांगाचेर आयचे हे आराधन जावन आसा आनी तुमकां सर्वांगाचेर ह्या आराधना वेळार आमी मागतले हांव. त्या देखून कोणाक पुरो जाता दयेकन एक थोडो अर्दो मुक्काल वरो रावा. चड लांब आसचें ना. रावन येवकरिस्त नासल्या त्या जेजूक आराधन करया. ताजे बोळ आमी स्विकार करया. फाल्यां सर वावराडेंगाचेर मागसो दीस. नोवेनाच्या दिसांनी या वा फेस्ताच्या हेर दिसांनी कोणाक जर तर मिसां दिवंक जाय तर म्हज्या दाव्या कासच्या त्या स्टॉलान तुमी तुमची मिसां दिवयेत. सांगातच फेस्ताच्या भोवतेन कितेंच उदार काणीक किरकोळ काणीक तुमकां दिवंक आसा तर तुमी थंयसर दिवयेत. हर एक वर्सा वरी ह्या वर्साय जेवण दिवची आमची आशा आसली तरी कोवीड नियमां पाळून आजचे निमती जेवणाची विलेवरी करूंक आमकां साध्य जायना. पूण आमच्या ह्या वाठारांत सरी सुमार 200 स्वयंसेवक आसात. तांच्या जेवणाची विलेवरी आमी केल्या. जर तर कोणाकय वरवीं दिवंक जाय तर ही वरवीं आमी जेवणाक उपयोगतल्या इगर्जेच्या मुखार आसच्या त्या जेजू बाळकाच्या इमाजे लागीं तुमी दवरयेत. आज हे मीस जाल्ले उपरांत तुमकां पिवन आनी थोडे बन तुमकां दितले हांव. आमच्या स्टॉलांत कार्मेल प्रेरण डायरी कार्मेलीत याजकांनी बरयल्ली डायरी. हातूं सर्व वाचपांचे नियाळ वाचपां आनी हेर मागणी बरयल्लो अप्रूव असो बूक आसा. हो कन्नडा कोंकणी आनी इंग्लीश ह्या 3 भाशेनी लाभता. आमच्या ह्या स्टॉलांत आसच्या पयल्या कावंटरांत तो विकपाक दवरला. तशेंच नामान बाळक जेजू म्हयन्यालें पत्र आमच्या स्टॉलांत लाभता. कोणाक जर तर नवी वर्गणी बांदूंक जाय तर ना जर वर्गणी नवी कृत करूंक जाय तर दयकन तुमी स्टॉलांत आसचें. हांगासर जावची सर्व पवित्र कार्यक्रमां जावंक पुरो मीस वा आराधन वा दुसरी खंयचीय पवित्र कार्यक्रमां कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार तुमी पळोवयेत. जर तर कोणी पळयता तर तुमी सबस्क्रायब बटन दामून आनी बेल आयकन क्लिक केल्यार हांगा जावची सर्व लायव्ह मिसां वा प्रार्थना आराधना तुमकां तुमच्या मोबायलाक मेसेज वा नोटिफिकेशन येतलें. तुमकां सर्वांक बरें मागता आनी जेजू बाळकाची विजनार आशिर्वादां तुमचे वयर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. नोवेन जाल्ले उपरांत एक थोड्या वेळाचें आराधन आसतलें. दयेकन रावात. दिन बिगेल्या प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्या सांगात रावन संतोष म्हणटा. मनशांचो इस जावन शेलो सर्तरांच्या गरजांनी तूं मनशांक पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशांच्या गरजांनी तूं पावता. प्रागचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तुका म्हाका मान करताय तितल्यान चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. एक घडीभर मौन रावन सर आमची त्या सावन सुम्याक समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन
आमच्या पिडेस भाऊ भयणींक प्रायस भाऊ भयणींक सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया तांकां तो आपूण बरी भलायकी दिवन तांच्या जिवितान सोंसणीकाय रुता करन सुम्याची खुशी सदांच करूंक तांकां आदार दिवन दी म्हूण मागया. सांगाता म्हणया ये भगवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी तुज्या पेतरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कोल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारलेल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. सरमची ते सवान सरमची मागणी सुम्याच्या मागण्यान बापाक समर्पिया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका आमकां निवार. देव मनीस जाल्लो तें घडीत नियाळून बारा पोवटी आनी देवाचो पूत मनीस जालो म्हणल्यार मागणें सांगाता म्हणया आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें. येवच्या पंचाक जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडोवन आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतेन भरलें मोवाळ काळीज आमचें मागणें स्विकार सुदी आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कस्त आनी निराशपण तुजी कुमोक आनी बुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वरणुचाक सदां सर्वता. आमेन. बाळका जेजून आमकां केल्ल्या सर उपकारांक प्रत्येक जावन बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्ल्या पासत कस्तान सुस्निकाय आमकां फोव केल्ल्या पासत आनी प्रत्येक जावन आमच्या जिणयेन ताणें दिल्लो कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान वचोंक आमकां आदार दिल्ल्या पासत ताका अर्गां दिवया आनी सांगाता मागया. ये बो उद्दार बाळोक जेजू सर पडता तुवें आमकां दया केल्ल्या येदा व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां आमी भेटोवंक आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन साय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या पंचाहिमाची मरिफात सगळी सारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत सोडून दीत. सरस्वती आनी महिमा सावन तुका बाळका जेजू. आमेन. तकली बगावन सोम्याचो आशिर्वाद न्हय मात्र आमचेर आमच्या पिडेस भाऊ भयणींचेर आतां मागया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावून तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावून आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवे जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. देगन बसा.
ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ತಂದೆ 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 ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ ತಂದೆ ದೇವಾ Alleluia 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 ಕರಗಳನ್ನು ಮೇಲೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಗಟ್ಟಿಯಾದ ಸ್ವರದಿಂದ ಎಲ್ಲರೂ ಸ್ವರ್ಗದತ್ತ ನಮ್ಮ ಸ್ವರಗಳನ್ನು ಎತ್ತೋಣ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯು ಧೂಪಾರತಿಯಂತೆ ಪ್ರಭುವಿನ ಮುಂದೆ ಏರಲಿ. Alleluia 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಕೀರ್ತನೆಗಾರ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ತೆರೆಯಿರಿ ನಿಮ್ಮ ಬಾಯನ್ನು, ನಾನು ಅದನ್ನು ತುಂಬಿಸುವೆನು. ಓಪನ್ ಯುವರ್ ಮೌತ್ and I will fill it. Open your mouth for the praises of God. तुमची तोंडा मुगडा आणि हांव ती भरतलो. ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಎಲ್ಲರೂ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು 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 ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ Alleluia ಎಲ್ಲರೂ ಕಳಗಳನ್ನು ಮೇಲೆತ್ತಿ Alleluia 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 ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಂಧನಗಳು, ನಮ್ಮ ಕಷ್ಟಗಳು, ನಮ್ಮ ರೋಗಗಳು, ಸೈತಾನ ಪೀಡೆಗಳು ನಮ್ಮ ಮಠ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ಬಾಧಿಸದಂತೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ವರಕ್ಕಾಗಿ ಬೇಡೋಣ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಶಕ್ತಿಯೇ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿರಿ ಪ್ರಭು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಗಾಗಿ ಬೇಡೋಣ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಭರಿತರಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ, ಹಾಡೋಣ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು ಪಾವನಾತ್ಮ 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 ದೇವಾ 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 ಕ್ರಿಸ್ತ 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 ಆತ್ಮ ಆತ್ಮ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಆತ್ಮ ಆತ್ಮ ಗಟ್ಟಿ
ಶಕ್ತಿಗಾಗಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡೋಣ. ಕರಗಳನ್ನು ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಹೃದಯದಿಂದ ಆತ್ಮ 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 ಜೇಸು ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡೋಣ. ಜೇಸು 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. ಗಟ್ಟಿಯಾದ ಸ್ವರದಿಂದ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಸ್ವರ್ಗ ಶಕ್ತಿಯೇ ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮರೇ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇಳಿದು ಬಂದಿರಿ ಪ್ರಭು. ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲು ಆ ಸ್ತುತಿಯಿಂದ ಸರ್ವವು ಬಿಡುಗಡೆ ಹೊಂದುವಂತೆ ಯೇಸುವೇ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಗೆ ಹತ್ರನೇ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಆಸೀನನೇ ಯೇಸುವೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಆಲಿಸು ಪ್ರಭು. ನಮಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಸಮಾಧಾನವನ್ನು ಸಂತೋಷವನ್ನು ಭರಿಸುವ ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಗಳಿಂದ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಮಹಿಮೆಗೆ ಸಲ್ಲಲಿ, ನಿಮ್ಮ ನಾಮಕ್ಕೆ ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕೀರ್ತನೆ 84. ಪ್ರಭುವಿನ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಕಳೆದ ಒಂದು ದಿನವನ್ನು ತಿಳಿವೆನು 1000 ದಿನಕ್ಕೂ ಮೇಲೆಂದು. सोमयेच्या अंगणात काढलेलो एक दीस म्हणजे जीविताच्या हजारों दिसा प्रास वर्तो म्हणून लेखतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज थोडा वेळ सोमयेच्या मुखार आमी आसा. ಪ್ರಲಾಪಗಳ ಗ್ರಂಥ ಅಧ್ಯಾಯ 3 ವಾಕ್ಯ 20 ಹೇಳ್ತದೆ, ನಾನು ಉಳಿದಿರುವುದು ಸರ್ವೇಶ್ವರನ ಕೃಪೆಯಿಂದ, ಆತನ ಕೃಪಾವರಗಳಿಗೆ ಕೊನೆಯೇ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇವತ್ತು ನಾವು ಬದುಕಿ ಉಳಿದಿದ್ದೇವಾದರೆ ಯೇಸುವಿನ ಸ್ತುತಿಗಾಗಿ ನಾವು ಬದುಕಿ ಉಳಿದಿದ್ದೇವೆ, ಆತನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಬದುಕಿ ಉಳಿದಿದ್ದೇವೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಆತನ ನಾಮಕ್ಕೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಲಿ. ಎಲ್ಲರೂ ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡೋಣ, ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡೋಣ, ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ನಾವು ಬದುಕಿ ಉಳಿದಿದ್ದೇವೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಕೀರ್ತನೆ 107 ಈ ರೀತಿ ಹೇಳ್ತದೆ. ಕೀರ್ತನೆ 107 ವಾಕ್ಯ 17, ರೋಗಿಗಳಾದರೂ ಅನಾಚಾರದ ನಿಮಿತ್ತ, ಬಾಧೆಗೊಳಗಾದರೂ ಪಾಪ ಕಾರ್ಯಗಳ ನಿಮಿತ್ತ, ಅಸಹ್ಯಪಟ್ಟರೂ ಅನ್ನ ಆಹಾರಗಳಿಗೆ, ಹತ್ತಿರವಾದರೂ ಮೃತ್ಯುಲೋಕಕ್ಕೆ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಟ್ಟರೂ ಪ್ರಭುವಿಗೆ, ಬಿಕ್ಕಟ್ಟಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತನು ಅವರಿಗೆ. ಇವತ್ತು ಎಷ್ಟೋ ಸಲ ಯೇಸುವಿಗೆ ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ನಾವು ಕಾಯಿಲೆ ಪೀಡಿತರಾಗ್ತೇವೆ. ಯೇಸುವಿಗೆ ಯಾಕೆ ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದಿಲ್ಲ? ಪ್ರಿಯರೇ, ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ನೈತಿಕ ಪಾಪ ಇದ್ದಿಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಅನೈತಿಕ ಚಟುವಟಿಕೆಯಿಂದಾಗಿ ಪಾಪ ಬರ್ತದೆ. ಪಾಪದ ಫಲ ರೋಗಗಳು. ಯೇಸುವಿಗೆ ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಹೇಳ್ತದೆ, ರೋಗಿಗಳಾದರೂ ಅನಾಚಾರದ ನಿಮಿತ್ತ, ಬಾಧೆಗೊಳಗಾದರೂ ಪಾಪ ಕಾರ್ಯಗಳ ನಿಮಿತ್ತ, ಅಸಹ್ಯಪಟ್ಟರು ಅನ್ನ ಆಹಾರಗಳಿಗೆ. ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದಾಗ ನಮಗೆ ಊಟ ಮಾಡೋದು ಬೇಡ ಅಂತ ಅನಿಸ್ತದೆ. ನೋಡಿ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಅಂತ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಟ್ಟರು ಪ್ರಭುವಿಗೆ, ಬಿಕ್ಕಟ್ಟಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತನು ಅವರಿಗೆ. ಇವತ್ತು ರೋಗಿಗಳಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಂತ ದಿವಸ. ಕೀರ್ತನೆ 91 ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಈ ರೀತಿ ಹೇಳ್ತದೆ. 71 ಆಶ್ರಯ ಕೋರಿಯೇ ಪ್ರಭು ಬಂದಿರುವೆ, ಆಶಾ ಭಂಗವಾಗದಿರಲೆಂದು ನಾ ಬೇಡುವೆ. ಸತ್ಯ ಸ್ವರೂಪನೇ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸಯ್ಯ, ನನಗೆ ಕಿವಿಗೊಟ್ಟು ಪ್ರಭು ಉದ್ಧರಿಸಯ್ಯ. ಆದ್ದರಿಂದ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿರುವಂಥ ಹಿರಿಯ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳಿಗಾಗಿ, ರೋಗಿಗಳಿಗಾಗಿ, ಹಾಸಿಗೆ ಹಿಡಿದವರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಂಥ ಸಮಯ.
ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ವಾಗ್ದಾನವಿದು, ದೇವರ ವಾಗ್ದಾನವಿದು. ನಿನ್ನ ಕೂದಲು ನೆರೆ ಬಂದಾಗ, ನಿನ್ನ ಕೂದಲು ಬಿಳಿಯಾದಾಗ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ. ಒಬ್ಬ ತಂದೆಯು ತನ್ನ ಮಗನನ್ನು ಹೆಗಲ ಮೇಲೆ ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಸಾಗುವಂತೆ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಸಾಗುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರೈಸ್ ದಿ ಲಾರ್ಡ್. ಇದು ಭರವಸೆಯ ವಾಕ್ಯಗಳು, ಇದು ವಾಗ್ದಾನದ ಮಾತುಗಳು. ಆದ್ದರಿಂದ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಭರವಸೆ ಇಡೋಣ. ನಮ್ಮ ರೋಗಗಳನ್ನು ಒಪ್ಪಿಸೋಣ, ನಮ್ಮ ರೋಗಿಗಳನ್ನು ಒಪ್ಪಿಸೋಣ, ನಮ್ಮ ಬಂಧನಗಳನ್ನು ಒಪ್ಪಿಸೋಣ. ನಿಮ್ಮ ಉತ್ತರ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ರೋಗಗಳನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಚಿಂತೆ ಬೇಸರಗಳನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಯುವಕರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ನೆರೆಯವರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳಾಗಿ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದುಡಿಯುವವರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರುವ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಕಾಯಿಲೆ ಪೀಡಿತರಾದ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮಗೆ ದ್ರೋಹ ಬಗೆಯುವವರನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಶತ್ರುಗಳನ್ನು ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮಗಾಗಿ ದುಡಿಯುವವರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಹೊರ ದೇಶಗಳಲ್ಲಾಗಿ ನಮಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸುತ್ತಿರುವವರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಎಲ್ಲ ಯಾಜಕರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಈ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ಸಭೆಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮಗೆ ಒಳಿತು ಮಾಡುವವರನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವವರನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ರೋಗದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಸಹಾಯಸ್ತ ನೀಡುವವರನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಇಡೀ ಪ್ರಕೃತಿಯನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಮರಗಿಡ ಹೂವಿನ ಗಿಡಗಳನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಜಲಚರ ಜಂತುಗಳನ್ನು, ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ, ಈ ಪ್ರಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ನೀವು ನೀಡಿದಂತ ಅನ್ನ ಪಾನೀಯಗಳನ್ನು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸರ್ವವನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸೋಣ. ಹಾಡುವ ಗೀತೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ, ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು, ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು, ಕಷ್ಟವ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ, ಕಷ್ಟವ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ, ಸಮಾಧಾನದಿಂದ ಹರಸಿ ಕಾಯ್ವರು, ಸಮಾಧಾನದಿಂದೆನ್ನ ಹರಸಿ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ, ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ
ನಡೆಸಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ. ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಎಲ್ಲ ರೋಗಿಗಳನ್ನು ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಬೇಡಿಕೊಂಡವರನ್ನು ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ರೋಗವೇ ಬಂದರು, ಬಾಧೆ ಬಂದರು, ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವೇ ಬಂದರು, ಬಾಧೆಯೇ ಬಂದರು, ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವನಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ, ರೋಗವನಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ, ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು. ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವಾ ನಡೆಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವಾ ನಡೆಸಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ. ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಒಬ್ಬ ಶತಾಧಿಪತಿ ಯೇಸುವಿನ ಬಳಿಗೆ ಬಂದು ಹೇಳಿದ, ಸ್ವಾಮಿ, ನನ್ನ ಸೇವಕ ಕಾಯಿಲೆ ಪೀಡಿತನಾಗಿದ್ದಾನೆ. ತಾವೊಂದು ಮಾತನ್ನು ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು, ನನ್ನ ಸೇವಕ ಸ್ವಸ್ಥನಾಗುವನು. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹೇಳಿದರು, ನಾನೇ ಬಂದು ನಿನ್ನ ಸೇವಕನನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸ್ತೇನೆ. ಇವತ್ತು ನೀವಿಷ್ಟು ಜನರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಇಲ್ಲಿಂದಲೇ ಒಂದು ಮಾತು ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು, ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಹಿರಿಯರು, ಎಲ್ಲ ರೋಗ ಪೀಡಿತರು, ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರುವವರು, ಬಂಧನದಲ್ಲಿರುವವರು ಎಲ್ಲರೂ ಗುಣ ಹೊಂದುತ್ತಾರೆ ಎಂಬ ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಪ್ರಿಯರೇ, ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಕರಗಳಿಗೆ ಒಪ್ಪಿಸೋಣ. ಹೇಗೆ ಒಬ್ಬ ಪಾರ್ಶ್ವವಾಯು ಪೀಡಿತನನ್ನು 4 ಜನರು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಯೇಸುವಿನ ಬಳಿಗೆ ಬಂದರು, ನನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ, ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ರೋಗಿಗಳನ್ನು, ನನ್ನ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರುವ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರನ್ನು ಹೊತ್ತುಕೊಂಡು ಸ್ವಾಮಿ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವವರನ್ನು ನಾನು ಎಂದಿಗೂ ದೂರ ತಳ್ಳಿ ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ ಸ್ವಾಮಿ. ಯೇಸುವೆ, ನಾನು ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಯಾರನ್ನು ಸ್ಮರಿಸುತ್ತೇನೋ
ಅವರೆಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿರಿ, ಅಭಿಷೇಕಿಸಿರಿ. ಎಷ್ಟೋ ಜನರಿಗೆ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇನೆ ಅಂತ ವಾಗ್ದಾನ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಪ್ರಭು. ಅವರನ್ನು ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ನಾನು ಸ್ಮರಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಹೃದಯದ ಮೇಲಿಡೋಣ. ನಮ್ಮ ವೈಯಕ್ತಿಕ ಕಾಯಿಲೆಗಳನ್ನು ಸ್ಮರಿಸೋಣ. ನಮ್ಮ ತಲೆಯಿಂದ ಕಾಲಿನ ಬುಡದವರೆಗಿರುವಂತ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಅಂಗಾಂಗಗಳು ದೇವರ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಒಳಪಡಲಿ. ತಲೆಯಿಂದ ಹಿಡಿದು ಕಾಲಿನವರೆಗೆ ಇರುವಂತ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಅಂಗಾಂಗವನ್ನು ದೇವರು ಇಷ್ಟರವರೆಗೆ ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿ ಕಾಪಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಎಷ್ಟೋ ಜನರು ಬ್ರೈನ್ ಟ್ಯೂಮರ್ನಂತ ಕಷ್ಟಗಳಿಗೆ ಒಳಗಾಗಿದ್ದಾರೆ. ನನ್ನ ಮೆದುಳಿನ ಶಕ್ತಿ, ನೋಡುವ ಶಕ್ತಿ, ಕೇಳುವ ಶಕ್ತಿ, ಮಾತನಾಡುವ ಶಕ್ತಿ, ಗ್ರಹಿಸುವ ಶಕ್ತಿ, ನನ್ನ ಮೆದುಳಿನಲ್ಲಿರುವಂಥ ನರನಾಡಿಗಳು, ರಕ್ತನಾಳಗಳು ಇಷ್ಟರವರೆಗೆ ಸುರಕ್ಷಿತವಾಗಿದ್ದಾವೆ. ಆದರೆ ದೇವರ ಕರುಣೆಯಿಂದ ದೇವರದು ನೆನಪಿಸಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿರುವಂಥ, ಹೊಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಅಂಗಾಂಗಗಳು, ನಮ್ಮ ಹೃದಯ, ನಮ್ಮ ಕಿಡ್ನಿಗಳು, ನನ್ನ ಜೀರ್ಣಾಂಗ ವ್ಯೂಹ, ನಮ್ಮ ಸ್ಪೈನಲ್ ಕಾರ್ಡ್ಗಳು, ನನ್ನ ಕಾಲು, ಗಂಟುಗಳು, ಕೀಲಿಗಳು, ಮಜ್ಜೆಗಳು ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಸ್ವಸ್ಥ ಹೊಂದಲಿ. ಯೇಸುವಿನ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಆತ್ಮದಿಂದ ಇನ್ನು ಮುಂದಿನ ದಿವಸಗಳಲ್ಲಿ ಯಾವ ಕಾಯಿಲೆಗಳು ನನಗೆ ಬಾಧಿಸದಿರಲಿ. ಎರಡೂ ಕೈಗಳನ್ನು ತಲೆಯ ಮೇಲಿಡಿರಿ. ನನ್ನ ಜೊತೆಲಿ ಯೇಸುವೆ, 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 ನನ್ನನ್ನು ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ ಆರೋಗ್ಯದಲ್ಲಿ ಕಾಪಾಡಿದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿಯಾಗಲಿ, ಮಹಿಮೆಯಾಗಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನು ನನ್ನ ದೇಹದಲ್ಲಿರುವಂತ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಅಂಗಾಂಗಗಳನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿರಿ. ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ತಲೆಯಿಂದ ಕಾಲಿನವರೆಗೆ ರಕ್ತನಾಳಗಳು ಹರಿಯುವಂತ ಪ್ರತಿ ಹನಿ ರಕ್ತ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಹೊಂದಲಿ, ಪರಿಶುದ್ಧ ಹೊಂದಲಿ. ನನಗೆ ಬಾಧಿಸಲಿರುವ ಯಾವ ಕಾಯಿಲೆಗಳು ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದಕ್ಕೆ ಸಮರ್ಪಿಸಲ್ಪಡಲಿ. ಯೇಸುವೆ, ನಿಮ್ಮ ಪರಿಶುದ್ಧ ರಕ್ತದಿಂದ, ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ವರ್ಗವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿರಿ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಿ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತಾರೆ. ಆ ಪ್ರೀತಿಗಾಗಿ ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದಾಗಲೂ ನಮ್ಮನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಕೀರ್ತನೆ 91 ಕೀರ್ತನೆಗಾರ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಜೀವನಾವಧಿಯನ್ನು ಲೆಕ್ಕಿಸುವುದು ನನಗೆ ಕಲಿಸು. माझ्या जीविताचे दीस म्हाका लेजूंक शिकय. त्या दाडा मेळटली म्हज्या काळजाक जाणवाय. ಸುಖಪಡಿಸೆಮ್ಮನು ನೀ ಕಷ್ಟಪಡಿಸಿದಷ್ಟು ಕಾಲ, ಕೆಡುಕನ್ನು ನಾವು ಅನುಭವಿಸಿದಷ್ಟು ಕಾಲ, जितली वर्सां आमचेर कश्ट धाडली तितली वर्सां देवा म्हाका सुसंतोष भोगूंक दी. देखून देवाच्या मोगाचो नियाळ कर.
ಹಿಂಗೀತಮಿಗವ್ಯ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. Sugli uberavia Tani ubedun da vagdin vasune git gavya. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. ತಂದೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿಯ, ತಂದೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. ಬಂಧು ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ, ಬಂಧು ಬಳಗ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿಯ, ಬಂಧು ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ, ಬಂಧು ಬಳಗ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಈ ಪ್ರೀತಿ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ, ಸಮಾಧಾನ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯ, ಶಾಂತಿ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ, ಸಮಾಧಾನ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. ಆತ್ಮರ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ, ಅಭಿಷೇಕ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯ, ಆತ್ಮರ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ, ಅಭಿಷೇಕ ನೀಡುವುದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, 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 ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. Send your power, send your healing power, send your delivering power, Lord. Hallelujah, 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 ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಎಷ್ಟೋ ಎಷ್ಟೋ ಮಧುರ. ಎಲ್ಲರೂ ನಾವು ಮೊಣಕಾಲೂರನ
ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಹೇಳ್ತದೆ, ಕೀರ್ತನೆ 147, ವಾಸಿ ಮಾಡುವನು ಮುರಿದ ಮನಸ್ಸುಳ್ಳವರನ್ನು, ಕಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸುವನು ಅವರ ಗಾಯಗಳನ್ನು. ವಾಸಿ ಮಾಡುವನು ಮುರಿದ ಮನಸ್ಸುಳ್ಳವರನ್ನು, ಕಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸುವನು ಅವರ ಗಾಯಗಳನ್ನು. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅಂತರ್ಯದ ಗಾಯಗಳನ್ನು, ಬಾಹ್ಯವಾಗಿ ಶರೀರಕ್ಕೆ ಯಾವ ಗಾಯಗಳು ಇಲ್ಲದಿರಬಹುದು, ಆದರೆ ಇಷ್ಟು ವರ್ಷಗಳಿಂದ ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳಿಂದ ನನಗಾದಂಥ ಗಾಯಗಳು, ನನ್ನ ಹೆತ್ತವರಿಂದ ನನಗಾದಂಥ ಗಾಯಗಳು. ಕೀರ್ತನೆ 38 ಹೇಳ್ತದೆ, ಕೀವು ಸೋರಿ ನಾರುತ್ತಿದೆ ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳು. ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಬಾಲ್ಯದಿಂದ ಈವಾಗಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಅಂತರ್ಯದ ಗಾಯಗಳನ್ನು ಯೇಸುವಿನ ಗಾಯಗಳಿಗೆ ಒಪ್ಪಿಸೋಣ. ಯೇಸುವಿನ ಆ ಗಾಯಗಳಿಂದ ಹರಿದಂಥ ರಕ್ತವು ನಮ್ಮ ಗಾಯಗಳನ್ನು ತೊಳೆಯಲಿ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪನೇ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ರಕ್ಷಕ ನೀನೇ. ಯೋಬ ಹೇಳಿದ, ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು ನನಗೆ ಗಾಯ ಮಾಡಿದಿರಿ, ನೀವೇ ನನ್ನ ಗಾಯಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿರಿ. ತೋಮ ಹೇಳಿದ, ಆತನ ಗಾಯಗಳನ್ನು ಮುಟ್ಟದೆ ಹೊರತು ನಾನು ನಂಬುವುದಿಲ್ಲ. ನನಗೆ ಅಂತರಂಗದ ಗಾಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದಾತ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳನ್ನು ನಾನು ಮುಟ್ಟುತ್ತೇನೆ, ನನ್ನ ಗಾಯಗಳು ಗುಣ ಹೊಂದಲಿ. ತುಜಾ गायांका पळयता आणि मुझे आंतरिक गायी गुण जाऊन दी जेजू. ಯಾರೋ ನನಗೆ ಗಾಯಗೊಳಿಸಿದ್ದಾರೆ, ನಾನು ಎಷ್ಟೋ ಜನರಿಗೆ ಗಾಯಗೊಳಿಸಿದ್ದೇನೆ, ಮನಸ್ಸು ನೋಯಿಸಿದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಕಟುವಾದ ಮಾತಿನಿಂದ, ಟೀಕೆಗಳಿಂದ ಗಾಯಗೊಳಿಸಿದ್ದೇನೆ. ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಗಾಯಗಳನ್ನು, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬದ ಗಾಯಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿರಿ, ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಹಿರಿಯ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳನ್ನು ಸಹನೆಯ ಶಕ್ತಿ ಅವರಿಗೆ ನೀಡಿರಿ. ನಮ್ಮ ಯುವಜನರು ದೇವರ ವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ಹತ್ತಿರವಾಗಲಿ, ಧರ್ಮಸಭೆ ಸಂಸ್ಕಾರಗಳಿಗೆ ಹತ್ತಿರವಾಗಲಿ. ಎಷ್ಟೋ ಜನರು ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಮಾಡಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಮಾದಕ ದ್ರವ್ಯಗಳಿಗೆ ಬಲಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಯುವಜನರು ಇಂಥ ದುಷ್ಟಚಟಗಳಿಗೆ ಬಲಿಯಾಗದಿರಲಿ, ಕೆಟ್ಟ ಗೆಳೆಯರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡದಿರಲಿ. ಎಷ್ಟೋ ನಮ್ಮ ಯುವಜನರು ಕೆಲಸ ಕಳ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮಾನಸಿಕ ಹಿಂಸೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮ ಯುವಜನರಿಗೆ ಬೇಕಾದಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ ಪ್ರಭು. ಶಾಲೆಗೆ ಹೋಗದ ಮನೆಯಲ್ಲಿದ್ದಂಥ ಮಕ್ಕಳು ಶಾಲೆಗೆ ಹೋಗಲು ಆರಂಭಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಕೊರೋನಾ ಮಹಾಮಾರಿಯು, ಈ ದುಷ್ಟ ಪೀಡೆಯು ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಬಾಧಿಸದಿರಲಿ. ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಅವರ ದೂತರವರನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಲಿ ಪ್ರಭು. ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿ ವಿವೇಕದ ಆತ್ಮವನ್ನು ಅವರಿಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ವಹಿಸುವಿಗೆ ಒಪ್ಪಿಸೋಣ. समर्पिता यीशु मुझे हे जीवी साधु पद की जीनी निधर माता तुमका तुमका मुझे
तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज म्हजे दिता तुका सगळोच म्हाका जेजू घे तुझे आशीर्वाद घेवंक हांव आशेतां तुझे बेसांव घेवंक हांव आशेतां जक्केवाच्या घरातून गेल्लोय जेजू आनी तुवें म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या म्हणून मार्ता मरियेच्या घरातून गेल्लोय जेजू तांचे सांगात तातून जेवणाक बसलोय तांचे दूख तुवें आयकलंय मगळा जेजू जक्केवाच्या घरा गेले बरी म्हज्याय घरा ये आमी सेवचें खान पिवन तें आशिर्वादीत जावं दी आमी चलची वाडती आशिर्वादीत जावं दी आमची भुरगीं बाळां आशिर्वादीत जावं दी आमची शेतां आशिर्वादीत जावं दी आमची वाहनां आशिर्वादीत जावं दी आमचे हात पाय आशिर्वादीत जावं दी आमी करचे मागणे फळाक बरीत जावं दी आमचे संगत राव घे सोमिया घे तू म्हाका खुदा मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका खुदा मुझे दिता तुका जायत्यो संगती म्हज्या हाता भायर आसात जायती योजना ह्या वर्सा हांवें केल्यान जेजू हांव पोवन पावता की ना म्हाका कळीत ना पूण जेजू पेद्रूच्या हाता धरून तुवें बुडतल्याक वयर काडली याईराच्या दुवेक तुवें हात धरलो आनी थालीत ताकून म्हूण ताका उठयली हांव चलवलां म्हजे बिझनेस चलवलां म्हजी वावर चलवणी देखता आमच्या भुरग्यांचें शिकप चलवलां जेजू आमचो हात धर तुवें म्हणलें बुडतेल्या शिसांक भिये नाकात हांव तो जेजू तुजे आशिर्वाद तुझे बेसांव आमचेर पडो हे देवाडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया आनी जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी तयार करया Diavoda Sacramenta Sastana Ancoruya Urmilia Dia Rupa Bodha Novio Riti Adaya Servonecia Astad Vishmya Mamartace Olivia Zoshe Baba Zoshe Suda Ulas Narish Tutisa एकाच ताळ्यान हसीता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासामी नावाडटा ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या पुता जेजूचे जीवन कष्ट मरण आणि पुनर्जीवन पण सोत उडास तुवें आमकां घडोवन दवरलाय
ह्या सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडून आराधन करच्या ह्या म्हज्या भावा भयणीची मागणी, तांची कुटुंबाची तेसावां, तांचो वावर, तांच्या भुरग्यांचें शिकप, तांच्या कुटुंबांत आसली उतर प्रायाची मनशां, तांची पिडाशिडा बापा तुका समर्पित हांव. तुज्या सर्गींच्या त्या दराळ भंडारात हांव कळमीतनातली खाकुळत आनी मीतनातलो मोग आनी दया आनी कृपा आनी बेसावां आमकां धाड. जेजू, तुज्या नांवान आमी मागणी बापाक भेटयता. Amen. या आराधन करूया, या आराधन करूया, या आराधन करूया. धनिया स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा. स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನುಡಿಯಲೆಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. पुत्र सोवे अवकार मोरे आशीर्वादी वामका. पवित्र पुस्तकाची करुवेन आमकां आमची दुआ आमच्या स्वांतले बापाचे त्याचे आणि पवित्र नावी आमेन.